म्हळ्यार आज 16 जानेवारी गोंय अस्मिताय दीस. सो अस्मिताय दिसाची सगळ्या गोंयकारांक परबी. आनी काल जे आंदोलनान जे स्लोगन्स चलताले, आमचे गोंय आमकां जाय, हे गोंय कोणाचे गोंयकारांचे, हो गोंय शब्दूच आसचो नाशिल्लो जाल्यार जर ज्या लोकांनी 60 वर्सां पयलीं हे ओपिनियन पोलान गोंय वाचोवपा खातीर मत दिलें नाशिल्लें. सो आमी त्या लोकांक आज याद करता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की आमकां गोंय आमच्या खातीर तुमी राखलें. नाजाल्यार कितें जातलें आशिल्लें की गोंय महाराष्ट्राचो एक जिल्ला जातलो आशिल्लो आनी प्रमोद सावंत जो आज प्याव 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 करून 10 गाडयो घेवन भोंवता आनी आमकां जामर धाडटा न्ही, तो एक गोंय जिल्ला पंचायतीचो अध्यक्ष उरतलो आशिल्लो. ते ताणें याद दवरचें मातशें. तेदे व्हडली तो दादागिरी करपाक सोदता पयलीं सामान्य लोकां बरोबर. तर सांगपाक म्हळ्यार आज हांव हांगा आयला कित्याक पयलीं म्हळ्यार सगळ्या चिमेलकारांक हांव सलाम करतां. कालची जो आंदोलन आशिल्लो आनी फाटले 20 दीस जे आंदोलन चल्लां ते फक्त चिमला वाचोवपाचें न्ही, सबन गोंय कशें वाचोवपाचें तें एक चिमेलकारांनी सगळ्या गोंयकारांक दाखयल्लें आसा. आनी सगळ्या गोंयकारांक हातूंत शिकूंक जाय की आंदोलन कशें करप आसता. कितलोय घमंडी सरकार आसूं ताका रस्त्यार तुमचे कडेन हाडपाचो शक्ती कशी दाखोवपाची आसता ती काल चिमेलकारांनी दाखयली. आनी ताच्या खातीर हांव तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट करपाक आयिल्लो. आनी हेंय सांगपाक की आंदोलन चालू आसा. कित्याक आज सगळ्या पेपरांनी न्यूज आयली की सीएम आयलो मेळ्ळो. खंयच्याच लोकांक मिस इम्प्रेशन जावचें न्ही. जशें बाब अजयान सांगलें आनी बाब गोविंदानूय सांगलें, आंदोलन चालू आसा, अजून कन्फर्मेशन मेळूंक ना. सीएमान थोडे कितले तरी दीस मागल्या, सो ते दिवपाक ते तयार आसा. पूण तो पर्यंत चिमेलकारांनी ठरयलां की हें आंदोलन चालू आसतलें. आनी हांव मिडियाक मागता की तुमी हें आंदोलन चालू आसा म्हणून ह्या लोकांच्या मनान डेली घालचें. कित्याक जर लोक विसरले, बाकीचे लोक, जाल्यार सीएमूय विसरतलो आनी तें आमकां परवडपाचें ना. सो मिडियाक मागता की तुमी हें लोकांच्या मनान हें सगळें दवरचें. सीएमान काल कितें सांगलें, हो सेंट्रल प्रोजेक्ट आपल्याक एक 2-3 दीस दी म्हणून सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन उलोवपाक. आतां सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणजे कोण? मोदीजी. म्हणजे आपूण मोदीजी कडेन उलयता अशें म्हळें ताणें. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आज मोदीजीक अपील करूंक सोदता. तूं जेन्ना बाब प्रमोद सावंता कडेन उलयतलो ताका इतलेंच सांग की फाटल्या म्हयन्यान तुमी गोंयां आयिल्ले. मोदीजी फाटल्या म्हयन्यान गोंयां आयिल्ले. काणकोणा पर्तगाळी मठ आसा न्ही, थंय तांणी व्हडलो प्रभू श्रीरामाचो 77 फुटाचो मुर्ती ताणें लोकार्पण केलें. थंय एक व्हडलो फंक्शन जालो. थंय ताणें एक भाशण दिल्लें. तें भाशण हांव मागता डॉक्टर प्रमोद सावंतान आयकुचें. कित्याक ह्या भाशणान मोदीजीन फक्त पर्यावरणाचेर दिलां. तांणी सांगलें गोंय इतलें सुंदर आसा, तुमी सगळ्यांक व्हडलें देवाचें काम करूंक शकता तें म्हळ्यार गोंयचें पर्यावरण वाचोवपाचें. गोंयचें उदक वाचयात, गोंयची रानां वाचयात, गोंयचे दोंगर वाचयात. हें नरेंद्र मोदीजीन फाटल्या म्हयन्यान गोंयान रावन सांगिल्लें आसा. खंय तरी प्रमोद सावंतान ही स्पीच आयकुकूच ना अशें दिसता. कित्याक आज जो प्रोजेक्ट हांगा चल्ला तो युनिटी मॉल जावं कितेंय जावं, हो तयार लेक आनी चिमलाचें पर्यावरण नश्ट करपाचो प्रोजेक्ट चल्ला. सो अशें दिसता की हें जें भाशण आसा मोदीजीचें ते प्रमोद सावंतान आयकूंक ना, पूण चिमेलकारांनी खंय तरी आयकलें आनी त्या खातीर फाटले 20 दीस आनी काल जें आंदोलन जालें तें पर्यावरणाचें आंदोलन आशिल्लें. हांव मोदीजीक हें सांगूंक सोदतां की काल नारे आशिल्ले, फेक दो एक दो एक दो युनिटी मॉल फेक दो. तुमचे मंत्री म्हणटा, तुमी म्हणटा की युनिटी मॉल एक बरो प्रकल्प, हे ते गोंयकारांक हें मेळटलें, नोकऱ्यो मेळटल्यो, संदी मेळटल्यो, बरें आसा. आमी हें म्हणून आशिल्लें की युनिटी मॉल गोवा से फेक दो. चिमेलकार कितें म्हणटा, युनिटी मॉल चिंबेल से फेक दो. तुमी आनी खंय घाला न्ही मॉल, तुमकां इतलो आवडटा जाल्यार तो मॉल. बाब प्रमोद सावंताक इतलो आवडटा जाल्यार सांखळे घालचो, रोहन खंवटेक इतलो आवडटा जाल्यार पर्वरी घालचो. चिमेलकाराच्या पोटार खोट मारून पर्यावरणाचो नाश करून तुमी हांगाच घालपाक कितें तुमचो खरो उद्देश कितें ताजेर डावट आसा. सो इतलेंच सांगपाचें आशिल्लें. म्हाका दिसता सगळ्या चिमेलकारांनी इतले त्रास घेतल्या, फाटले 20 दीस आंदोलन करून गोंयकाराक दाखयलां कशें गोंय वाचोवपाचें तें. आनी काल मुखेलमंत्री आयलो तें बरें आसा, पूण ताणें ठामपणे अशें आश्वासन दिवंक ना, 100% कन्फर्मेशन दिवंक ना. आनी आमचे चिमेलकार
शाणे आसा. ह्या सरकाराचे उतर कितें तें तांकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हणून ताणें ठरयलां की जो पर्यंत हे दोन्ही प्रोजेक्ट युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ रद्द जायना, स्क्रॅप जायना, तो पर्यंत हे आंदोलन चालूच रावतले. परत एकदा मिडियाक मागता ही खबर सगळ्या गोंयकारांपर्यंत पावोवची. देव बरें करूं.